हांव प्रसाद गवंडी. हांव सद्या आसा पत्रादेवी वयता त्या रुटाक, सकराळीच्या रोडाक, दुसगीर म्हणटात ते. तुमी पळोवंक शकता आत्तां एक एक्सिडंट जाला हांगा, मेजर एक्सिडंट जालो. म्हणजे टू व्हिलर वालो जो येयला महाराष्ट्रान वचपी, तो सावंतवाडी वचपी, ते हांगा काम चालू आसलें, टोल नाकाचें काम चालू आसा, रस्त्या रुंदीकरणाचें काम चालू आसा हांगा. थंय असिस्टंट इंजिनियर आनी ज्युनियर इंजिनियर आमचे आसले कोलवाळचे, गोंयचे, तेंचेर गाडी मारून तो कसो वळा कशी गाडी गेला ती व्हिडियोन दाखयल्ली आसा पयलींच्या. तेणी 4 जाणांक इंजर्ड केले, एका फाटोफाट 4 जाणांचेर गाडी मारली कंटिन्यू. हांव हांगा उबो आसलो सायडीन, ते सायडीन म्हाज्या फुड्यांतच इंजिनियर रस्त्याचे आमच्या हायवेचे 2 इंजिनियर आनी 2 कॉन्ट्रॅक्टर थंय मातशे सायडीक गजाली करताले. इतल्याच गजाली करतना एक मोटरसायकल येयलो, तो ऑन the spot आहा आतां, आनी तेणी चौगायरय मोटरसायकल एक जवळ 90 स्पिडीन आसलो तो, तेणी तेच्यार ठोकली. आतां हें कारण म्हटल्यार हांगासर जें काम चलता थंय रस्तो अरुंद आहा, एकाद्री मोटरसायकल त्याच टायमार ती मारची गेली आनी ताका मातशी सायड कमी मेळ्ळी आनी तेचें हेल्मेट मातशें हल्लें, हात धरपाक गेलो तितल्यान ठोकलें तें, कंट्रोल वचो. आतां ऑन the spot म्हाज्या फुड्यांत 2 जाणांचे एकदम पांय हे जाल्ले आहा, मोडलेले आहा. ऑफिसर इंजिनियराचे सुद्दां परत दुखापत जाल्ली आहा, तो प्रायवेट गाडी आमी धाडलो. हांवें स्वता 108 फोन केलो, अर्दे वर हांगा रावन अर्दे वर लागलें 108 येवपाक. अर्दे वरान 108 येयल्या उपरांत तांकां घातल्या बरोबर आतां केल्लें आहा, तांकां केल्लें आहा. आतां सांगपाचें म्हटल्यार सरकार सद्या हांगासर दिसेन दीस हें काम चलता थंय एक्सिडंट जायत आहा आनी एकदम भयंकर वातावरण जाल्लें आहा. एकदम टू व्हिलर वालो फास्ट आसलो, पण तेजी चुकी म्हणू शकना आमी, कित्याक खबर आहा, ते एकदम नॅरो जालो, सायडीसून 4 व्हिलर आसली, हे आसले पळय, हे ते व्हायट लायनीर आसले, हांगासर उबे आसले ते टोल करता ते, आनी ते डायरेक्ट तो ते स्पिडीन आसलो मातसो, पण सायडीन तेज्या 4 व्हिलर आसली, त्या खातीर तेणी हे सायडीक घेतली ती काय कळना, डायरेक्ट तो तेंकां घेवन गेलो. तुमी हांगाचे लोकल? हांगासर हांगाच घर आमचें. तुमचें नांव कशें? कमलेश मोटे. पण तेणी न्हू टोल हा तोच चुकीचो, आमी सांगून सांगून बेजारले तेंकां, आयज सकाळी सांगून येयल्ले आमी. हो टोल ना, लायट बीत काय ना, रातचो हांगा लायट नासता, हांगासर लायट नासता, त्या एकाच लायट आहा, एका लायट ना, अशेंच जाय जाता एक्सिडंट. फाटीं हांगा दोन ते पळय उडोवन बीत गेल्ले आहा फाटीं एक्सिडंट, सायडीन उडयल्ले, तेंच्यानी चुकीचेच केल्ले आहा सगळें.